Tensions ran high in Polvorum as authorities commenced the translocation of a 200-year-old banyan tree and a revered idol worshipped by locals. Protests have been ongoing, but today saw a significant turnout of social activists, political leaders, locals, and Hindu priests at the site. In response, a heavy police presence was deployed and the idol's relocation process began. वो काही परिणाम ज्या लोकांपैकी जे अफवा उडयल्या वायट आम्ही फक्त जे हांगा बसताले आज तुम्ही पळयला वड सांगनासतना काडप कसो आशिल्लो फक्त वटवृक्ष देवळात टच जावपाक जायनाशिल्लो एक मुद्दो आशिल्लो आमकांय भंय आहा कोणी आनी वड काडले केन्ना आमी 4 पर्यंत सकाळीं हांगा आसात तेजे उपरांत वड काडपी कोण हिंदूच तुमकां एक लक्षांत दवरा तुमची म्हायती खातीर सांगता आज थोडे आमगेले थोडे असे आसात गोरक्षक म्हणटात म्हायती खातीर जे कत्तलखाने आसात ते हिंदूचेच आसात ती फक्त आमच्या रक्षणाक तुम्ही काल काढूंक जायना म्हणून हांवें धर्मा लागून म्हाजो स्वताचो घर पळय हे मारवाडी आसात राजस्थानी गुजराती आसात तांकां खबर आहा दादा पीर कितें म्हणटात योगी नाथ कितें म्हणटात तांकां खबर आसात आणि खबर असून तांकां हांवें काल तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केल्ली तुमी कितें तरी हेजेर उपाय काडा म्हूण तेणी आमकां आश्वासन दिवन गेले काल सांजचे आमी करतले म्हणून तरी पूण आयज तेणी घातलो बाबा तुम्ही काल हवन केल्लो तो कित्या खातीर केल्लो फक्त आमच्या रक्षणा खातीर कापरेश्वरा कडेन रक्षणा खातीर आमच्या रक्षणा खातीर कोणाची वायट ते करता म्हणून आमी करपाना हय तूं कित्या वयल्यान म्हणटा वाचले ना म्हणून तेजी शक्ती हे पोलिसांक आनी ब्राह्मणां काडपाक ताकद आसा सायट रिअलायनमेंट करूं शकताले आनी ते देवूळ वाचोवंक शकताले जावंक शक्य ना बांबोळे गेले मरे तुमी रिअलायनमेंट फोंड्या गेले रिअलायनमेंट हांगा शक्य नाशिल्ले हायट मातशी वाडोवपाचें शक्य नाशिल्लें देवूळ सकयल उरलें जाल्यार कोणाक प्रॉब्लेम आशिल्लो गोंयान कितले इलिगल स्ट्रक्चर्स आसा सरकारी मंत्र्यांचे आसा स्ट्रक्चर तांचेर हात घालनात पूण आज आमच्या देवाचेर हात घाला आज तांणी घालो ताची सँक्टिटी तांणी उडयली आतां देवूळ मोडच्या टायमार मोडपाक वताले ते जेन्ना ऑर्डर विचारली तेन्ना भिल्यान येता ओगी बसल्या आनी आतां कॉल येता जो मनीस सकाळच्यान कॉल घेनाशिल्लो नांव ताचें कार्तिक भारतीय जनता पार्टीचो जिल्हा पंचायतीचो मनीस तो अध्यक्ष देवळाचो पुलीस सांगता की ताणें संमती दिल्या म्हणून मूर्ती हलोवपाक आनी थंय रस्त्यार व्हरून दवरपाक खंय ते तो शोरूम आसा महिंद्रा ताच्या फुडल्यान पत्र्याची शेड बांदल्या भितर घालपाक हे कोणा म्हटलें पुलिसांनीच म्हटलें पुलीस सांगता की अशें कार्तिकान सांगलां कार्तिक फोन घेनाशिल्लो आतां जेन्ना आमी आयल्या आनी विचारलें ना कार्तिकाचे फोन येता सांगपाक की मूर्ती आपूण घेता म्हणून वयरची हायकोर्टाची ऑर्डर आसा फाटल्या विकांतली त्या हायकोर्टाच्या ऑर्डर आसा की वड रिलोकेट करचो म्हणून आनी लोकांक दिशिल्ले आज वड रिलोकेट करता आनी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक मान दिवन कोणी ताका ऑब्जेक्शन हाडूंक ना कारण हो कोर्टाची ऑर्डर आसा समजूंक शकता पूण तो देव जो सकयल उरतलो हायवेच्या कॉरिडोराच्या सकयल उरतलो ताका कित्याक खालयतात तुमी आनी ते बी भायले बोट हाडून गोंयान बोट ना जे आता सगळे जाण हांगासर म्हणटात की कार्तिक बायन सायन मारून दिली सुप्रीम कोर्टान हे कितपर्यंत खरें आहा तर ना तेणी नकळ सारकें कितें तें म्हाका सायन दाखय म्हण सांगलें हांवें सकाळच्यान म्हाका कोणी दाखोवंक ना आनी सपोज जर सायन मारली तो वोट काड म्हूण सांगतलो जावं तो मूर्ती काड म्हूण सांगतलो थंय आपूण सेवा करता रात दीस तो मनीस केन्ना काड म्हूण सांगतलो सांगूं ना ताणें डोनेट करतात आज काप्रेश्वराचे देवस्थान आज इल्लिगल पद्धतीन आयतारचे जो ताचो दीस आसा ते पुलीस प्रोटेक्शन घालून आज मोडपाचो प्रयत्न चल्ला खंय गेले हे आज सरकार मुख्यमंत्री स्थानिक आमदार खंय गेलो म्हाका दिसता ज्या पद्धतीन हे बीजेपीचे सरकार आज हो हिंदू धर्म काबार करपाक उठला हे क्लासीक एग्जाम्पल हांवें आतां कलेक्टराक फोन केल्लो जाल्यार कलेक्टर सांगता आपूण आउट ऑफ स्टेशन आसा तिका हांवें सांगलें ऑर्डर हायकोर्टाची क्लियर आसा फॉर झाडाक ट्रान्सप्लांट करपाची देवूळ मोडपाचे ताका ऑर्डर दाखय म्हणून सांगले जाल्यार सकाळच्यान ते हांगा बाब शंकर पोळजी स्वप्नेश शेर्लेकार सकाळच्यान ताका सांगतात ऑर्डर दाखय
जाल्यार तो ऑर्डर दाखयना. जे यांनी केला पळय बाबा केला ते यांनी खूप वाईट केला. सद्दां आमी आयतार बुधवार हांगासर हे दवरताले, काकाडो पेटोवन दवरताले येदो मोठो. Dylan Roderick, Subhashish Govekar and Sanika Nagwekar for Goa 365.